दीपक बाबा, ह्या दिसांनी एक स्टेटमेंट येयलो मंत्री मोविनाचो की ताणें म्हटलें की जितान आतां बीजेपीन जॉयन जावपाक जाय. फुडलें बरें काम करतलो बा जाल्यार. तुमकां खबर आसा अशें कितें आसा? अशें चल्लां पळय तेजेर तुमचो वक्तव्य कितें आहा? तो स्टेटमेंट हांवें लोकमताचेर वाचिल्लो. ताणें कितें त्याच्या फंक्शनाक गेलो आसतना. But it's a wrong part on the minister, senior minister Mahin Gudian. कित्याक तो बीजेपी तिसऱ्या स्थानाचेर आसा रँकिंगाक. आनी ज्या वेळार जी बीजेपी युती आसा आनी एक बाय इलेक्शन फोंडे सारक्या मतदारसंघात चलता त्या वेळार असो स्टेटमेंट करप कितें हे तेजेर कंप्लीट रॉंग. म्हाका दिसता ताका खबर आसा की ना बीजेपी युती आहा तेंच कळना. तो खंयच्या राज्याक भावूक जा तें म्हाका कळना. पूण हायकमांड जे आसा होम मिनिस्टर सेंटराचो शहाजी आनी मुख्यमंत्री फडणवीस हांणी आमकां उतर दिल्लें आसा की तुमचो एकूय आमदार हेचे फुडें युती आसतना आमी घेवचे ना. हें उतर आसा. हें ताका कितें खबर आहा तें म्हाका खबर ना. इज अ गायड स्टेटमेंट ही हॅज मेड आनी ताणें आमकां डिस्टर्ब केलें फोंडेच्या मतदारांक आनी आमच्या कार्यकर्त्यांक. आज प्रत्येक फोंडेचो मतदार आनी कार्यकर्तो संभ्रमात पडलो. प्रत्येक म्हाका फोन येवपाक लागले कितें काय म्हणून. सो हांवें सांगलें कांय ना. माविन गुदिनो सारको मनीस म्हणलें 4-4, 5-5 पार्टी वचून आयिल्लो आसा कितें आनी ताका म्हणलें बीजेपी कितें आनी काँग्रेस कितें तेंच खबर ना कितें. आनी तो म्हणलें पावरी खातीर थंय रावला म्हणून ते असले बेजले स्टेटमेंट तो करता. एज फार एज आमचो कोण रे आमदार जो आसा जी दारोलकार ताका हांव 8 दीस पयलीं सुद्दां मेळ्ळा. त्याने म्हाका सांगलां की मांद्रे आपूण एमजीचेरूच रावतलो. हे ताणें म्हाका 2दां सांगलां, एकदां सुद्दां न्ही. आनी जर येद्या कदाचीत मांद्रे हो एमजीचो सीट येद्या कदाचीत ताणें रावना म्हणल्यार वी हॅव आमचे कडेन दुसऱ्या बरे उमेदवार आसात पूण सीट हो एमजीचो तो कितें आनीक एमजी तो मेळटलो युतीच्या माध्यमांतल्यान हें म्हाका खबर आसा कितें. आनी तो कितें म्हणटा ताका एमजी त्रास जातलो अशें कितें म्हणलें न्ही तुवें. ताणें म्हटलें आपणाक खबर आहा की ताणें कितले त्रास भोगल्या पळय. तो त्रास खंय भोगता हांवें अशें कोणाकोणाचे त्रास जाता ते खबर आसा आनी तो ते सॉल्व करता काय कितें आमकां खबर ना लोकांचे कितें. पूण जी एमजीचे निवडून आसा आमचे सगळ्यांचे रिलेशन ताजे कडेन बरें आसा कितें आनी तो सदांच रिस्पेक्ट दिवन वागता. आनी ताणें म्हाका सांगलां की आपूण युतीच्या धर्मात युती जाता जाल्यार आपूण एमजीच्या सिटार मांद्रे लढयत तें म्हाका सांगलां. तेन्ना हांव मागतां हेचे पळय बीजेपीचे सिनियर ऑफिसर हे आसा पळय लिडर्स गोंयांत तेणी ताका समज दिवची. कारण कित्याक ताणें इलेक्शन चालू आसतना आपले स्टेटमेंट हेचे बाय इलेक्शन चालू आसतना अशें स्टेटमेंट करप जाल्यार फोंड्या चल बिचल घातली म्हणून ती हें करपा खातीर स्टॉप करपा खातीर कितें ताणें ताका म्हणजे हांव दामू नायका कडेन अध्यक्षा कडेन सेवा ताका समज दिवची आनी बाबा आमी युतीन हो सीट लडयता फोंडेचो आनी युतीन आमी जिखू सोदता आमी जिखतले. कारण सकाळीं सुद्दां म्हजी मिटींग जाल्या कार्यकर्ते बरोबर कितें आमचो एवरी कार्यकर्तो थोडे सोडल्या एवरी कार्यकर्तो आनी मतदार जो आसा तो आज युती बरोबर आसा हें म्हाका मुद्दाम नमूद करपाक जाय. तेन्ना कसले बेजले स्टेटमेंट जे सिनियर मिनिस्टर करतात तांकां खबर ना युतीचो धर्म कसो पाळप तांचेर मातसो तुमी कंट्रोल दवरूं.